बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. इसाया प्रवदेचो ग्रंथावर स्वर 41:13 ओळ. आयजाया 41:13. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता, भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. वैमगचनो आमचो देव आमचे सवय आसा, आमकां आदार दिता, आमकां धैर्य दिता, बोळ दिता, आमचे उजवे हात धरून आमकां चलोवन व्हरता. त्या देवाक आमचे मदें भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया, दिंबी घालया, ताका नमान आनी आराधन करया, मान करया. गावून गीत A4 पेज 21. A4. देवा बापा आराधन करया, जेजू सम्याक नमन करया. देवा बापा आराधन करया, जेजू सम्याक नमन करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाड्या, त्रिएक देवाक हसून वाखण्या. पवित्र आत्म्याक आमी नावाड्या, त्रिएक देवाक हसून वाखण्या. देवा बापा आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. देवा बापा आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया, त्रिएक देवाचो मोग करया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया, त्रिएक देवाचो मोग करया. सगळ्या आमच्या मनान, सगळ्या काळजान सकते सम्याक आराधन, मान आनी महिमा दिवया. तो आमचो देव आमकां आदार दिवचो, जैत आमकां बोळ, आमकां धैर्य दिवचो, कृपेन भरसो देव. ताका जावं आराधन, मान आनी महिमा. बापा बापा नमान तुका, जेजू सम्या होगळाप तुका. बापा बापा नमान तुका, जेजू सोमया होगळाप तुका. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा, त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा, त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या समया हालेलुया, हालेलुया. आमकां आदार दिवचो देव. हालेलुया, हालेलुया. तुझे बोळ, तुझी कृपा. हालेलुया, हालेलुया. आमकां धैर्य दिल्लो देव. हालेलुया, हालेलुया. तुझे सरपणांत आमकां हाडलेलो देव. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, आमच्या समया सर्व हालेलुया, हालेलुया.
आमचे सवय आसचे पवित्र सक्रमेंतान आमचे खातीर आजार जाल्ले आमकां आदार करपाक धैर्य बळ आनी सैत सर पदवेदना सर मानवगळा फावो जाल्ल्या तुका सांवरना मान आनी महिमा आनी सदा सर्वदा हालेलुया. वैसाया प्रभुदेव ग्रंथ अवस्वर 40:1-18-20 वळ. देवाच्या उतरायच्या पहिल्या वसपांत आमी नियाळता 3 वळी आमच्या करया आनी सुमयाक आज अर्घ्यां दिवया. Isaiah 41:18-19 म्हजे प्राण म्हणा. पाड पडलेल्या उंच जाग्यांनी पाड पडलेल्या उंच जाग्यांनी हांव नयो वळाश्यो करतलो नयो वळाशे करतलो आनी फालक्यांनी जरी फुटाश्यो करतलो आनी फालक्यांनी जरी फुटाशे करतलो. हांव अरणे एक तळें करतलो हांव आरणे एक तळें करतलो आनी सुके भुंयत उदकाच्यो जरी फुटयतलो आनी सुके भुंयत जरीचे उदकाच्यो जरी फुटयतलो. अरण्यांत हांव देवदार रूख लायतलो देवदार लूक लायतलो. तशेंच बाबूल आनी मेहंदी तशेंच बाबूल आनी मेहंदी आनी जैतुनाचे रूख आनी जैतुनाचे रूख करडे भुंयत हांव करडे भुंयत हांव सरू सवें जुनिफर आनी पिण्याचे रूख लायतलो सवें जुनिफर आनी पिण्याचे रूख लायतलो. अशें सर्वेस्पराच्या हातान अशें सर्वेस्पराच्या हातान हें सगळें केलां म्हणून हें सगळें केलां म्हण सगळ्यांक दिसतलें सगळ्यांक दिसतलें आनी कळीत जातलें आनी कळीत जातलें. सगळीं चिंतूंक पडटलीं सगळीं चिंतूंक पडटलीं आनी समजोंक पावतलीं आनी समजूंक पावतलीं. एक घडीभर आमचे दोळे आमी दांबया. देव आमकां बसयता. इस्रायलाक ताणें आश्वासन दिल्लें आनी तें ताणें इस्रायल परजे थंय केलें. आज देव आमकां कितें सांगता, कितें तो आज आमकां बसयता, ताच्यो बसावण्यो आमचे थंय तो जारी करता. तरी एक बसावणी जेजू थंय जारी जाल्या तर आज आमी बावरतान मागतना आराधन करतना ताची स्तुती करतना ताका नावाडतना ताच्या जरपणांत आमी रावतना आज जेजू आमकां कितें बसयता सांगता तें आमचे थंय तो करता. देखून तेच बावडटान ताणें कितें केलां म्हणून वळखून आज ताका आमी अर्घां दिवया. सगळ्या काळजान मनान सक्तेन ताची स्तुती करया. आमी गावया गीत कोंकणी भक्ती गितांत पेज 214 E38. सगळ्या काळजान सुमया तुका हांव नावाडटां. सगळ्या मनान तुजो उपकार नियाळटा. अर्गां तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका सुमया. सगळ्या काळजान सुमया तुका नावाडटा. सगळ्या मनान तुजो उपकार नियाळता. अर्गां तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गां तुका होगळाप तुका होगळाप तुका स्तुती तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गां तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गां तुका होगळाप तुका होगळाप तुका स्तुती तुका सुमया. स्तुती तुका वंदन तुका. वय सुमया आमचे जिणे आनी ह्या जिणयेन तुवें दिल्लें रियेक देणें. आज समय नियाळून तुवें दिल्लें दैत तुजो आदार तुजें बोळ तुजी कृपा नियाळून तुका आज समय अर्गां दिता. तुज्या मोगान आमकां बरयल्ल्या तुज्या सरपणान आमकां हाडिल्ल्या आमकां आज पर्यंत जिवंत दवरलेल्या तुका सांवर्गां तुका स्तुती महिमा आनी मान समया. आमचे हे जिणे तुझेच देणे
कितेंच नाही आमी तुचे विणे, आमचे हे जिणे तुझेच देणे, कितेंच नाही आमी तुझे विणे. अर्गां तुका होगळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका होगळाप तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका, वंदन तुका. सगळ्या काळजान सोमिया तुका नावाडता, सगळ्या मौनान तुजो उपकार नियाळता. अर्गां तुका होगळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका होगळाप तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका सोमिया, स्तुती तुका, वंदन तुका. वंदन तुका. सोमिया निरंतरी आसाचे उपकार नियाळ. तो आमचे सवय आसा म्हणून आमकां धैर्य दिल्लो, सैत दिल्लो, चलोन व्हेल्लो देव. आमची मागणी आयकल्लो, आमचे स्तुतेक कान दिल्लो तो. आमकां संतोष, शांती, समाधान ह्या आदवेंताच्या काळार आमी आसा. नियाळता ते चार विशय आमकां बरो असो, आमकां शांती, आमकां संतोष आनी मोग दिवचो तो देव. ताच्या येण्याने सगळें ताणें केलां म्हणून वळखोन, सगळें ताणेंच आमकां दिलां म्हणून वळखोन ताची स्तुती करया. मागणे आयकाताय, संतोष लाभयताय, सुख दुखांत आमच्या सांगात दिताय. मागणे आयकाताय, संतोष लाभयताय, सुख दुखांत आमच्या सांगात दिताय. अर्गां तुका होगळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका होगळाप तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका सोमिया, स्तुती तुका, वंदन तुका. सगळ्या काळजान सोमिया तुका नावाडता, सगळ्या मौनान तुजो उपकार नियाळता. अर्गां तुका होगळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका, अर्गां तुका होगळाप तुका, स्तुती तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. हालेलुया, हालेलुया. सोमिया सगळ्या हालेलुया, मनान काळजान, हालेलुया, सगळ्या आत्म्यान हालेलुया, संतोष पावून, हालेलुया, ताचे ते आमची मना काळजां उबारून. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोमिया सर्मानो ग्लाफा वसल्या वंदन स्तुती. सोमिया तुका सामा, तुका महिमा, तुझे नाव वर्सिल्ले जा, तुझे नाव सदैव सा. We praise you, we thank you. Hallelujah, hallelujah. अर्गां तुका होगळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. कितलो बरो देव आमची सवय सदांच आसा. आमकां धैर्य दिता, बोळ दिता, आमकां आदार दिता आनी सगळे आमचे तेंचो करता, आमकां चलोवन व्हरता. इसाया प्रवक्ता ग्रंथा 14:14 ओळ आयच्या पयल्या वचपान नियाळची आमी. आयसाया 41:14 देव म्हणटा, जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायला हलके किडे भिये नाका.
हांव तुका मसत दितलो म्हणटा सर्वेस्पोर इस्रायलाचो पवित्र देवूच तुजो सोडवंदार. वय मोगाळ बाबा आनी भयणी, आमी अस्कत, आमी मनशां सैमाची. कितलेशे पावटी आमच्या जिवितांत आमकां भें दिसता, भिरांत दिसता. आमच्या जिवितांत कितेंय घडतना कुटुंबांत वा संबंदांत आमकां विराराय, बेजाराय आनी तें बियाक आमी वळोवंक जाता. आनी तें बे आमच्या मतीचेर, आमच्या काळजाचेर, आमच्या कुडीचेर सगळें तें रिगोवन वा रोंबोवन वेता. आनी तें बियाक लागलेल्या मनशांक आमी पळयतना, भियेल्ल्या मनशांक, आनी थोडे फुडें आमकां भें दिसतना तें सगळें आमच्या मनाचेर, काळजाचेर, कुडीचेर, आमच्या जिविताचेर प्रभाव घालता. पूण त्या वेळार आमकां कोणेंय धैर्य दिलें जाल्यार, आमच्या मनशांनी आमकां आमचो मोग करतल्यांनी, आमच्या इश्टांनी वा हेरांनी संगात्यांनी आमकां धैर्य दिलें जाल्यार आमी धैर्य खान घेवन मुखार वचोन त्या बियाचेर जैत वन आमकां जियोंक जाता वा मुखार वचोंक जाता. मनशांनी अशें करतना आमकां अशें जाता तर देव आमकां सांगतना, देव आमचे कडेन उलयतना, देव आमकां धैर्य दितना, इस्रायला तूं हलके किडे, जाकोबा किरकोळ किड्या भिये नाका, हांव तुका मजत दितां, हांव तुजो पवित्र देव, तुजो सोडवंदार जावन आसा म्हणटा. म्हणजे ल्हान पवित्र पुस्तकांत आमी पळयल्यार अब्रामात हांव सुरू केल्लें, देवान कोणाक विंचलें आनी आपयलें. जायते फावटी ते भियेले, मिस हांव कशें करचें, म्हाका जायना, हांव तरणाटो, म्हाका उलोवंक जायना, हांव असो, हांव तसो, हांव अस्कत म्हणून तांणी सांगतना देवान म्हणलें भियेनाका, हांव आसा, भियेनाका, हांवें तुका विंचलें. जर हांवें तुका विंचलां तर हांव तुका मजत दितां, हांव तुका धैर्य दितां. आनी अशें आपयलेल्या मनशांनी तांचें भें देवा मुखार दवरता आसतना देवान तांकां धैर्य दिवन आनी तांकां बसावणी दिवन, तांच्या मिसांवान तांकां सांगात आदार दिवन तांचें मिसांव करूंक फावो केलें. आज देव आमचें थंय तशें करिना गे. आमकां विंचलेल्यांक, आमकां ताणें ताची सकन घेतलेल्यांक तो आमकां सांगता. म्हणजे ल्हान पवित्र पुस्तकान भियेनाका म्हणलो शब्द 366 टायम आसा. भियेनाका म्हणजे अरी एका दिसा देव म्हणटा भियेनाका, हांव आसा, हांव तुका मसत दिता, हांव तुजो समय सोडवंदार. देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी, आमी समयाचेर दीस केल्या थोड्या आमच्या दंब्यांक ह्या आराधनांत देव आमचे कडेन उलयता, देव आमकां मेळटा, देव आमकां सांगता. आज कितें म्हणी तुमच्या कानान तो घालतलो, मतीन घालतलो, सांगतलो, हांव आसा, भियेनाका, हांव मजत दितां, हांव तुका सोडयतां, हांव तुका बरें करतां, हांव तुजी खंत बेजाराय सकड काडटां, तुजी दुखां पुसून काडटां, हांव तुजे सवय आसा, तुजे सवय आसून हांव तुका ह्या सर परिस्थितींत हांव सुडका दिवन तुका जैत दितां. आमी सगळें ताका भेटोवन दिवया, ताका सगळें आमी समर्पया. ताचो ताळो आमी आयकुया. गदार गायता आसतना समयाचो ताळो आमी आयकुया. भियेनाका म्हज्या बाळा, हांसाय म्हज्या पांयां तळा. E35 page 127. भियेनाका म्हज्या बाळा, हांसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. भियेनाका म्हज्या बाळा, हांसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात, दितां तुका हांव म्हजो सांगात. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात, दितां तुका हांव म्हजो सांगात. भियेनाका म्हज्या बाळा,
आसाय तू मोच्या पायांतळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, म्हज्या बाळा, आसाय तू आसाय तू म्हज्या पायांतळा. आमच्या बेंबिरांत आमची गांवजनी सकड सुम्याक दिवया, ताका कळीत करया, सांगया, ताका आमी आपोवया आमच्या बियांत, आमच्या हर एका परिस्थितीन. सकडांनी आमकां सांडला, नेगार केला, इन्कार केला, झडती केल्या. देव आमची झडती करना. तो आमचो मोग करचो, आमचे सवय आसचो, आमकां वयर काडचो, धैर्य दिवचो. आमचो उडास ताका आसा. आसच्या सुम्याक तसो ताळो आमी आयकून ताचेर विश्वास दवरून मुखार या. तो आमकां सोडयतलो, आमचो समय सोडवणदार तो जातलो. बेन तुका दिसताना, कंत तुका बघताना, एक सुरो आसून कोणूच नासताना, सर्वांनी सांडून उदास जाताना, केदीस सांडसोना. हांव केदीस सांडसोना, केदीस सांडसोना. हांव केदीस सांडसोना. बिनाका भिये नाका म्हज्या बाळा, म्हज्या बाळा, आसाय तू आसाय तू म्हज्या पायांतळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तू म्हज्या पायांतळा. ह्या सुका पिडा शिडा दोसा जावंक पुरो, कश्टां वयर कश्ट तुका येवन आसा. निरासून जालाय, सलवनी तुका आसा. बरवसो तुवें सांडलाय, पातयेनी सुकोवन आसा. आज कितें तुका जाता सुम्याक सांग, कळीत कर. तो तुका बरवसो दिता, धैर्य दिता. तुजी सलवनी, तुजी निराशा जैतान तो बदलितलो. तुज्या पिडेश्रेचेर जैत व्हरूंक, कित्याक ताणें जैत व्हेला कुडसार. ताच्या कुडींत आमची पिडाशिडा रोग ताणें ववयल्या. ताच्या घाया वरवीं ताणें आमकां बरीं केल्या. पातये सुम्याचेर दिश्ट घाल, सुम्याचो ताळो आयक, सुम्याची कृपा आसूं घे, स्विकार कर. आसाची दैवीक कृपा तुजे थंय वाळटली. तुज्या हर एका पिडेंत, कश्टांत, तुज्या निरासपणांत, सलवणेंत आजचो समय तुका कृपा दिवन वयर काडटलो, जैत दितलो. सुम्याक सगळें कळीत कर. तसो ताळो तूं आयक. पिडा तुका येताना, कष्ट तुका दोस्ताना, निरास जाऊन बरवसो सांडताना, पातयेनी सुकोन सलवनी येताना, केदीस सांडसोना. हांव केदीस सांडसोना, केदीस सांडसोना. हांव केदीस सांडसोना. भियेनाका, भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तू म्हज्या पायांतळा. भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तू म्हज्या पायांतळा. वय समय तुका धैर्य दिवन आसा, ह्या घडये आपूण आसा, बरें करन आसा. आज तूं बावडटान ताका लागीं सरताय तर, पळयताय तर, आज तुका आजच तो बरें करतलो. आजच तुका सुटका मेळटली.
सुमयाक सगळें कळीत कर. आज ताणें कितें गरजेचें ताका सांग. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता कोण सुमयासर गेलो वा गेली आनी म्हळें ताणें जेजून तांकां कितें गरजेचें त्याच परी जेजून केलें. तो शेतापतीचो साकर बरो नातलो. तुवें उतर धाडल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जाता. एका उतरान सुमयान ताका बरें केलें. ती रक्तस्रावाची स्त्री फाटल्यान वचून ताच्या आंगूस पडल्यार तिणें कितेंच म्हळें ना. चिंतलें हांव बरी जाता आनी ती बरी जाली. देव जेजूची दैवीक सकत तिचे थंय वाडलें. आनी तो जायर नांवाचो सिनागोगोचो अधिपती सुमया कडेन ताणें म्हळें म्हज्या घरा ये. म्हजी धूव मरणाच्या तणीर आसा. तुवें हात दवरल्यार पुरो. जेजू गेलो तिका हाताक धरलें आनी उठयलें. ते मेल्लेल्या ताच्या धुवेक ताणें बरें केलें. मेल्ल्यांक जिवन केलो जेजू. आमचे खातीर ह्या संवसारी येवन खुर्सार आपलो जीव दिवन आमची पिडाशिडा पातकां मात्र न्ही त्या सैतानाची कामां नास केल्लो. आज तुज्या जिवितान सैतान तुका नाडटा सांगलो. आज तुका सैतान देवातान पयस करता. पातकान काळोखान तूं आसाय. वायटान गुलामपणान संपडलाय सांबरो. सगळें जेजूक सांग कळीत कर. ताच्या नांवान सगळें पयस वचो. तुका सोन वचो तूं बरो जाताय आनी सुमी तुका सुटका दिता. मागे आमी दुस्मन केंडताना सैतान नाडताना पातकांत पडोन काळीज रडताना नालिसाई भोगून लस तुका दिसताना केदीस सांडसोना. हांव केदीस सांडसोना. केदीस सांडसोना. हांव केदीस सांडसोना. भियेनाका भियेनाका म्हज्या बाळा. म्हज्या बाळा आसाय आसाय तूं म्हज्या पायांतळा. हात आमी वयर उबारया म्हणया. भियेनाका आमचें समर्पण कर. म्हज्या बाळा आमकां आपणूं बरें करून आसाय तूं म्हज्या पायांतळा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. स्तुती कर मा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझ्या नावान आमकां सापड बरें कर. जायशी कृपा दी मजत दी. सर पिडाशिडा सर बांदपास बंदोड्यो तुझ्या नावान पयस वचो. तुझ्या कुर्साक बंदी जाल्ल्यो सांग. तुझे सैत तुझी कृपा आनी त्या सक्तेन कृपेन आमी बरी तुका नांव वाडोवन तुका हरसू. तुझे नांव आमी Lord, I declare this prayer on all these blessings in your name. Amen. मागे आमी विविध गरजां खातीर आज आमचे कडेन मागणी विचारली. 12 जाणां हांगासर आयिल्लीं एक तेसवा ह्या मंदिरा खातीर हांगासर चलची रेतीर मुखल्या हफ्त्यांत आसच्यो आनी 3 रेतिऱ्यो इंग्लिशान 18 to 21. तशेंच उपरांत क्रिसमसा उपरांत 26 to 28 Jesus at the crib. उपरांत 29 to 31 कोंकणीन क्रिसमस स्पेशल. आनी ह्या मंदिराच्यो विविध गरजो आमी बडयत आसतना मागे आमी आज जल्म दिवस आचरण करची. मारिया फर्नांडीस तशेंच अनिता बर्बोसा 21st बर्थडे ऑफ सियान बर्बोसा. अर्गांची तेसवा विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब तांकां एक्सिडेंटांत राखल्या खातीर थँक्स गिवींग. जॉन अरान्ना मुक्का, ग्लेन्सी आनी चियाना रोड्रिगस मूडबिद्री, शरीन फर्नांडीस कुवैट बेंगलोर डिवायन मर्सी दैवी काकुलच्या मनाक, विवियान डिसोजा बेंगलोर दैवी काकुलच्या मनाक अर्गांचे तेसांव. प्रत्येक तेसांव अनिल अल्मेडा ताका बरें काम मेळचे खातीर. हरमन वलेरियन पिंटो ताची बायपास सर्जरी आसा ताची सर्जरी बरी तरान जावच्याक आमी मागया. मारिया डिसोजा प्रत्येक तेसांवां खातीर देवादीन जाल्ल्यान सुडास करता. बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा 13th डेथ एनिवर्सरी सिल्वेस्टर वेगस
Mr. Ozzy Matias, Sanio de Silva, Roshan Furtado, Sagar, Cyril Saldana. Birthday remembrance, Miss Roshni Ronald Vas, Sorat Mangatir Vincent Lobo Anicutam, Everesto Cardoso, Elizabeth Dennis de Souza, Leo Baltazar de Souza, Dashins Paskin Mascarenas, Pulgadlat Megati, Silvia de Costa, Kuwait. Yate sawan soyam chimagnim beton, sumyachim besam Amazon Gavia. A5, page 15. भक्तीनुर बेन तुका वाढतां सोमिया दिनवाशी काळजान उपकार मानता जिन्येंत आमच्या तुच्या विची देण्यांक सोम्या कितें पाटींग आमी दीव मोगान तुज्या सोम्या आमकां तुवें पसलाय राखलाय दयेन तुज्या काळजान मनान आमकां तुवें एकवटायलाय गोपान क्रिस्ता जेजूच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमच्या सवे आसूं. जेजू ख्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमी सुमयाक मेळोवंक आयल्या क्रिस्तिनाच्या काळार आसा सुमीस आमकां मेळटा सुमया थंय आमकां सक्कड लभता ताची काकुळट ताची दया ताचें बुकसाणें ताचें धैर्य ताची कृपा आनी सुडवण सगळें आयच्या वचपांनी सुमी आमचे कडेन उलयता आनी आमकां धैर्य दिवन सांगता सगळें तो करता आमचो सुमी सुडवणदार तो जावन आसा एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया आमकांच आमी तयार करया आमची मनां आनी काळजां ताची कृपा घेवंक तो आमकां कितें करता तें सगळें ताका करूंक आमी सोडया बावडटान ताका आमी मेळया आमची ल्हान व्हड पातकां वळखून सुम्या लागचें एकामेका लागचें बुकसाणें मागोवन हे बलिदानान फावो ती बरी वांटो घेवंक आमकां तयार कर आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसोत बगेन सुद्दां संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोमिया
काक्लूत कर सोमिया काक्लूत कर. प्रार्थूया. मोगाळ बापा, तुझ्या एकल्या आस्पताक घेवंक आमची काळजां मनां जागी कर. ताच्या येण्या वरवीं नितळ अंतस्करणान तुजी साखरी करूंक आमी पावो म्हूण मागता. आमच्या समया तुज्या पुता येशू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वय पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां. हांव तुका सांगतां, भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायेला हलके किडे, भियेनाका, हांव तुका मजत दितलो म्हणटा सर्वेस्पर. इस्रायलाचो पवित्र देवूच तुजो सडवंदार. पळय, हांव तुका एक दांत्रो करतलो, नवो आनी दोडते दांत आसलेलो दांत्रो तूं मोडटलोय आनी पर्वताचो पिठो करतलोय. दोंगर तूं पोला भशेन करतलोय. तूं तांकां वाऱ्याक दितलोय आनी वाऱ्यान तांकां लोटून पयस व्हरतलें. वादळ तांकां शिंपडायतलें. तेन्ना तूं सर्वेस्परा थंय संतोशतलोय. इस्रायलाच्या पवित्र देवा थंय आनंद भरीत जातलोय. दुबळीं आनी दळदिरीं मनशां उदक सोदतात, पूण एक तेंबो पर्यंत तांकां मेळना. ताणें तांची जीब सुकल्या. हांव सर्वेस्पर तांकां जाप दितलो. हांव इस्रायलाचो देव तांकां सांडचो ना. पाड पडलेल्या उंच जाग्यांनी हांव न्हंयो वळाशें करतलो आनी पालक्यांनी जरी पुटाश्यो करतलो. हांव अरण्य एक तळें करतलो आनी सुके बंत उदकाच्यो झरी फुटयतलो. अरण्यांत हांव देवदार रूख लायतलो, तशेंच बाबोल, मेंदी आनी जैतुनाचे रूख. करडे बुंत हांव सोरू सोवें, जुनिफर आनी पिन्यांचे रूख लायतलो. अशें सर्वेस्पराच्या हातान हें सगळें केलां म्हणून सगळ्यांक दिसतलें आनी कळीत जातलें. सगळीं चिंतूंक पडटलीं आनी समजूंक पावतलीं. देवाचें उतार्यें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, दीर्घ शांतेन आनी प्रिती मोगान भरलोलो. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, दीर्घ शांतेन आनी प्रिती मोगान भरलोलो. देवा म्हज्या राया, हांव तुजी स्तुती गातां. सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवीक गातां. समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगळ्या आपल्या रचनेंतय कणवळायेन भरलोलो. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, दीर्घ शांतेन आनी प्रिती मोगान भरलोलो. सर्वेस्परा, तुवें रचलां तें सगळें तुजी स्तुती गातले. तुजे भक्त तुका दिन वाचतले. तुज्या राजवडकेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड व्हड कृत्यां ते नावाडटले. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, दीर्घ शांतेन आनी प्रिती मोगान भरलोलो. अशें समेस्त मनशांक तुजी वर्ती कर्तुवां आनी तुज्या राजवडकायेची प्रतिश्ठ महिमा कळीत जातली. तुजें राज्य केदींकच न्हय आळवोवचें. तुजी राजवडकी
संततेच्या संततेक बाळतेली. श्लोक. सुमी दयाळाने काकुळदार दीर्घ शांतेनाने प्रीती मोगान भरलेलो. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. गळया तुम्ही आकाशनो वैरताव नितीवणपणाच्यो शेणो आनी मळबावयली मोडां पावसा बरी त्यो वतो उक्ती जावं धरण आनी वयर सरून तारोको. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमच्या इसव्यासो मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू लोकांच्या जम्या लागीं जुवां विशीं उलयत आसतना अशें म्हणा लागलो, सतत हांव तुमकां सांगता, मनीस जावन जल्मल्ल्या मदें स्नान दोतोर जुवां प्रास व्हरतो दुसरो ना. तरी पूण सर्गींच्या राज्यांत कनिश्ट आसलेलो सयत ताचे प्रास व्हरतो. स्नान दोतोर जुवां आयलेल्या काळांत हांव न्हू आज पर्यंत सर्गींच्या राज्याचेर जुलूम चलता आनी जुलूम करपी बलात्कारान तें स्वाधीन करूंक पळयतात. जुवांच्या काळा पर्यंत घडोवंक आशिल्लें तें सर प्रवाद्यांनी आनी नियमशास्त्रान पयलेंच सांगून दिल्लें आनी हें तुमी मानून घेवंक तयार आसा जाल्यार तोच तो येवचो आसलेलो एलिया तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. देवाचे उतर हे. वखणे तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते आमचे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, क्रिस्तिनाच्या काळार दुसऱ्या हप्त्यांत आमी आसा आनी ह्या हप्त्या विशयी शांतीचो जेजू थंय ताच्या येण्यार आमकां शांती आनी ह्याच्या श्लोकांत आमी बरें कर्ण आयकलें. समी दयाळ काकुळदार दीर्घ शांतीन आनी प्रिती मोगान भरलेलो आनी हे सक्कळ सुम्या थंय आमकां मेळटा. तो बरवसो आयच्या वचपांनी आमकां आयकोंक मेळ्ळो. पयल्या वचपांत इसाया प्रवक्त्यान इस्रायलाक देवाचें आश्वासन, हांव समी सोडवंदार, देखून तूं कीळ हलक जाल्यारय भियेनाका, हांव मजत दिता आनी सगळें करता म्हणून सविस्तार आमी आयकलें. आनी तेंचोयच्या वांजलांत पळयल्यार जेजू स्नान दोतोर जुवां विशीं सांगता. मनीस जावन जल्मल्ल्या मदें ताचे प्रास व्हरतो ना, कित्याक तो ताची वाट तयार करूंक आयिल्लो. निमानो प्रवादी आमी म्हणटा, सर प्रवाद्यां पैकी व्हरतो एलिया, तो देवाक ताच्या कुशेक योजना कल जावन जियेलो. तर आज आमी जेजू म्हणटा, सर्गींच्या राजान कनिश्ट आसा तो ताचे प्रास व्हरतो. म्हणजे आमी देवाच्या योजनांत आज आसा जाल्यार आमकां सक्कड आसा, शांती आसा, समाधान आसा, माया मोग आसा, एकवट आसा. ह्या संवसारांत आमी देवा थंय एक जाता, संपूर्ण न्हय जाल्यारय थोडे म्हणे. पूण एक दीस सर्गींच्या राजांत आमकां मान आसतलो, व्हरतो, सुमयान दिवचो. देखून आमी संवसाराचो मान आशेना. एक घडी आमचे दोळे धांपया, मागया सुमयाची कृपा. सुमया थंय आमी आसूं, ताचें येणें आमचें थंय इल्लें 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 आनी संपूर्ण तरान तें जावंक. तसो सुमी आमकां कृपा दिवं. आमेन. C19. अर्गांबलेदान बापा, तुका मी आज भेटयता. ओपून घे सर्वस्व आमचे, तुका मी समर्पिता.
उंडो गोवांसो आनी वायन दाकांसो काणी किरकोळ तरी गुर्तो मोगासो अर्गा बलिदान बापा तुका आमी आज भेटयता ओपून घे सर्वस्व आमचे तुका आमी समर्पिता म्हज्या बाबायनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचे वरवीं सासणाची सडवण जोडूंक आमी पावाशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्या सव्यास आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धैर्य धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बसायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां बगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सर दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेश परतो सगांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगी तुका जय. ओ सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सगी तुका जय. ओ सगी तुका जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला. जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता.
आनी हो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वसाव आनी जेजूची कुडरग सवतल्या आमा सुमेज सांग पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रथमेचेर विसारलेले तुजे पवित्र सवेस उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनः जिवन पुनः सोबरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेज संची दाय कर मागता हांव कुवार मरे देवाचे माये संगाती भगवान जुसे ती सपती भगवान दम दुता आनी सर कळी तुका मानवल्यान विशेष करून आमचो घडणार सारनोळ जुजे फ्रेनार्ड मेड्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे सुडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचो सुमी आमची सवय आसा ताच्या जैतांत आमी वांटेली म्हणून वळखून आमकां समर्पण कर जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दयकून ह्या जिवितांत सूस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमच्या सवय आसूं एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी बाबयनो पळया स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतात ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली D77 राखून रावला समिया येण्याक तुझ्या धनिया जिविता खाण उंड्या रूपान दितूं मोगाळ सोमिया तारक जावन
मोगान येवन जिवीत म्हाका दिताय कुरपे जरीन भरताय जिवीत सफळ करताय राखून रावला सोमिया येण्याक तुझ्या धनिया जिवीता खाण उंड्या रुपान दितू मोगाळ सोमिया दितू मोगाळ सोमिया प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा ससनाच्या जिविताच्या जीवनांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अथीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां बाळटल्या देण्यांक लब्धोवंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या पितिवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमची सवय आसो तुमच्याय सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सरकाराया आमच्या जीवा संसाराच्या सडवणदारा मेळच्याक आमकां बाचावी घेवन ये सर्गासावी. देव तर वेगी या भयतळा सलवार करच्याक मनशा कुळाक नास जावं के दीस सोडे नाका. ये जेसू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातकांदन्या अमृत आमच्या जीवाच्या. ये सोम्या आमच्या मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मेरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत करताचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मोगचनो जानेवारीच्या 15 तारीखे तावन 18 तारीखे पर्यंत 15 तारीख संजेर 5 वरां तावन 18 तारीख आयतारा संजेर 4 वरां पर्यंत कन्नडांत विशेष रितीर आसतली. जानेवारी 15 to 18 कन्नडांत विशेष ध्यानकूटा कन्नडा ध्यानकूटा ह्या रितीरेक तुमकां आमी आपोवणी दिता. जानेवारीची 2ऱ्या हप्त्याची रितीर ही जावन आसा. तुमी येया, हेरांक येतील सिया आनी ह्या रितीरेन भाग घेवन देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमी जोन घेया. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. मोगचनो जानेवारीच्या 15 तारीखे तावन 18 तारीखे पर्यंत 15 तारीख संजेर 5 वरां तावन 18 तारीख आयतारा संजेर 4 वरां पर्यंत कन्नडांत विशेष रितीर आसतली. जानेवारी 15 to 18 कन्नडांत विशेष ध्यानकूटा कन्नडा ध्यानकूटा ह्या रितीरेक तुमकां आमी आपोवणी दिता. जानेवारीची 2ऱ्या हप्त्याची रितीर ही जावन आसा. तुमी येया, हेरांक येतील सिया आनी ह्या रितीरेन भाग घेवन देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमी जोन घेया. देव बरें करूं.
God bless you.